हांव गोंयकार कवी मनोज नरेंद्र कामत सादर करता म्हजी कविता म्हादय तुज्या मोगान. ही कविता म्हादय न्हंयेचेर आदारिल्ली आसा. म्हादय ही न्हंय आमच्या शेजारच्या राज्यांतल्यान गोंयांत पावता. 70 तालुक्यांतल्यान म्हादय न्हंय मोडना घेत मुखार येता. मांडवी आनी खांडेपार न्हंयेक जोडटा. हे आमचे म्हादय न्हंयेच्या दोनूय वाटांनी लोक शेत रोयताले. ताका पुरण शेत म्हणटाले. राजकारणां जालीं आनी न्हंयेचें उदक उणें जाल्ल्यान हें गिरेस्त दायज गोंयकारां सावन पयस पावलें. हेच म्हादय न्हंयेचेर आदारिल्ली म्हजी ही कविता म्हादय तुज्या मोगान. सादर करता आरजे रॉकवाज हाच्या सांगाता 99.8 FM कोंकणी उलय लंडन फुले कार्यावळींत आवाज रेडिओ सावथहॅम्प्टन UK. कविता म्हादय तुज्या मोगान. तुज्या उदकाक तरशेला हांव म्हादय. पुरणकाराचें शेत ओसाड पडलां. तांची सपनां मातये भरवण जाल्यांत. तुज्या उदकाक तरशेला हांव म्हादय. पुरणकाराचें शेत ओसाड पडलां. तांची सपनां मातये भरवण जाल्यांत. तुज्या नितळ उदकांत पसवताली जीण. पुरणकार घामाचें उदक करून रोयताले पुरण शेत. तुज्या नितळ उदकांत पसवताली जीण. पुरणकार घामाचें उदक करून रोयताले पुरण शेत. दुदाचो दाणो धरत सावन भाताचो दाणो जाय मेरेन राखताले नदरेची वोंय करून. परसो शितारी बांदून पुराय घराबो पोसतालो ह्याच अन्ना गोट्याचेर. दुदाचो दाणो धरत सावन भाताचो दाणो जाय मेरेन राखताले नदरेची वोंय करून. परसो शितारी बांदून पुराय घराबो पोसतालो ह्याच अन्ना गोट्याचेर. पाणयाच्या आंगा खांद्यार ल्हान ल्हान व्हडी घेवन भोंवतना एके फातोडेर काटाळी रापणीन नुस्तें पाकतना चित्रांत रंग भरत वताले सैमाच्या सोबीत कुचव्यांतले. नागमोडी वळणां घेत नदरे पलतडी पावयत. पाणयाच्या आंगा खांद्यार ल्हान ल्हान व्हडी घेवन भोंवतना एके फातोडेर काटाळी रापणीन नुस्तें पाकतना चित्रांत रंग भरत वताले सैमाच्या सोबीत कुसव्यांतले. नागमोडी वळणां घेत नदरे पलतडी पावयत. तुजो जलस्रोत हो लोकांचो जनमानसाचो. सैम वनस्पत पर्यावरण पसवलां तुजे वटयेंत फाटलीं साबार वर्सां. तुजो जलस्रोत हो लोकांचो जनमानसाचो. सैम वनस्पत पर्यावरण पसवलां तुज्या वटयेंत साबार वर्सां. आयज म्हजें तुजें करप्यांनी चलयला खेळ तुज्या म्हालवजार उदकाची वांटणी करपाचो. आयज म्हजें तुजें करप्यांनी चलयला खेळ तुज्या म्हालवजार उदकाची वांटणी करपाचो. म्हादय तुज्या उदका थेंब्याचेर पिळग्यो पोसताल्यो वर्सां सकी तानेल्लो जीव धादोस करीत. तेन्ना तूं कुडीक समाधानी करताली उपकारान दवरीत कश्टी भौसाक. म्हादय तुज्या उदका थेंब्याचेर पिळग्यो पोसताल्यो वर्सां सकी तानेल्लो जीव धादोस करीत. तेन्ना तूं कुडीक समाधानी करताली उपकारान दवरीत कश्टी भौसाक. आयज तुजें उदक पेटलां. काळजांय पेटल्यांत जण एका गोंयकाराची.
आयज तुजें उदक पेटलां काळजाय पेटल्यांत जण एका गोंयकाराची. मादे, म्हाका तुज्या कुसव्यांत वसोवनी शेणिल्लें दायज परतून एकदां तुवें गोंयची गिरेस्तकाय वाडोवची हीच एक म्हजी निखळ इत्सा आसा. मादे, म्हाका तुज्या कुसव्यांत वसोवनी शेणिल्लें दायज परतून एकदां तुवें गोंयची गिरेस्तकाय वाडोवची हीच एक म्हजी निखळ इत्सा आसा. हीच एक म्हजी निखळ इत्सा आसा. खूब देव बरें करूं.